केदाळ आम्ही ताची जाता वाचता जेजूस सोमी म्हण जेजूस सोमी म्हणू तुझ्या वंटांनी तू तू परगट तू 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 कोणी नाही तुझ्या वंटानी तू परगट उसारशी जाल्यार सगळ्या मुखार सांगताय मुजो स्वामी मुजो जेजू म्हणून उसारताय आणि देवान ताका मात्र नाही देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हण संवसारांत दवरूंक ना गर्दांच्या गोट्यान दवरूंक ना इमाजिनी दवरूंक ना कुर्सा ताका दवरूंक ना कालवा पर्वता ताका दवरूंक ना आनी काही गेसमानी मोळ्यान ताका दवरूंक ना ताका देवान मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण उठयला आनी उसुबारला म्हणून तुझ्या काळजान सत मानशी सत जाल्यार मानताय तर तुका सोडवण मेळटली हांव सत मानता जेजू म्हजो सोमी म्हणून कितली कंतारां जाली न्ही जेजूक तो उसुबारला म्हणून कितल्या शिकोवणेनी तुमकां सांगला न्ही तो बापाच्या उजव्याक बसून आसा म्हणून तुमकां रुजू केला न्ही त्या दाल तुका कितें मेळटा त्या दाल तुमकां सोडवण मेळटा ना तुमकां कुसवार जाल्यार ताका थंय दवरा खंय तुमकां नवे नवे गिफ्ट जाय सांताक्लॉजांनी तुमकां चॉकलेटां मातशें जाल्यार ताका खंय दवरा थंयच दवरा तुमकां पुनर्जिवंतपणांत सर्गीच्या राजांत ताच्या महिमेंत तुका ताचे सवय रावंक जाय आमी कितें करीचें आला ना कितें की हें पण आयकता ना आमचें धरण हाला ना आमी कितें करूं ना समजना संवसाराक कळना कित्याक संवसार सैतानाच्या ताब्यांत आसा हें सत तुमी मानून घेवन नजो म्हणून कितें केलां सैतानान सुवार्ते मारपात वो उजवाड तुमी जोडी नाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन म्हणजे सैतानान तुमची मौना आतां तुमची न्ही संवसारी मनशांची कोरिंथीकारां वयल्यान दुसरें पत्र 4:3 आनी 4 2 Corinthians chapter 4:3 and 4 आम्ही परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दांपलेली आसा कित्याक सुवार्तेचो उजवाड सुवार्थेंत आसा उजवाड सुवार्थेंत आसा सत सुवार्थेंत आसा जिवीत सुवार्थेंत आसा सगळें सर्गीचे राज तांणी पळय तुम्ही नये पळय नाय आपणाय नाय जोडी नाय तुम्ही अनुभव करी नाय म्हणून ह्या संसाराच्या अधिपतीन तांचे अविश्वासी मोती तितलेंच कुरड्यो केल्यात आमच्या भोंवतणी आसलें तशें कित्याक करतात म्हणजे तुमकां समजायचें संसाराच्या अधिपती कितें केल्यां तांची मना कुरड्यो केल्यात फुडें केल्यां देखून जेजूच्या नांवान ती बरी पाट्यो करतात नातालांचें पेस्त कालें नाचचें पेस्त जालां कावचें पेस्त जालां फॅशनाचें पेस्त जालां कालें घालून डीजे घालून नाचचें पेस्त जालां पूण तुका आनी म्हाका आमकां तें पेस्त न्ही आतां पाटी तें आसा जाल्यार 4 वरां सर उलयता हे सगळे घडले हें सगळें घडलें पूर्ण जावंच्याक इसाया प्रवाद्या मरिफात सर्वेस्पराक सांगलें न्ही सरस्परस खुणान दितलो वय मू 400 वर्सां पयलें आतां पूर्ण जाला देखून हें पूर्ण जावच्याक इसाया मारपात देवानच प्रवाद्या मरिफात सर्वेस्पराक सांगलेलें म्हणलें तें एक अमकवारसली गर्भस्थ जातली आणि एक पुताक प्रसूत जातली आणि ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले आतां थंय काल इमॅन्युएल म्हणून सांगला हांगा ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता एका घडयेक गी एका दिसाक गी देव खंय देव आमचे सांगाता विथ अस जल्मातना कितें कसो जल्मालो तो मनिसान जल्मालो वय मू पूण आतां पयलें जल्मातना गॉड विथ अस उपरांत जेजू कुर्सार मरतना फॉरस मेलो कोणा खातीर म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो गॉड फॉरस वय मू आतां फॉरस जावन आतां कितें म्हणा इमॅन्युएल म्हणलें गॉड इन अस पयलें जल्मातना विथ अस कुर्सार मरतना फॉरस पूण आतां जिवन जाल्ल्या उपरांत इनस आमचे थंय देखून आतां सांपवलो की ऐका रोमाकारा म्हणून तो कितें म्हणटा पावलान म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या सेवकान दमदूत जावंक आपयलेल्यान आनी देवाची सुवार्ता परगट करच्या कामाक वेगळो केल्ल्यान देवान मोग करतल्या आणि आपणाची स्वंत परसा जावं पळय आनी वडोल आयकला तमले तो आपल्या परजेक पातकांतली सडयतालो हांगा सुवार्ते मारी पात पळय आनी देवाची वळख जाल्या उपरांत तो आपल्या परजेक कितें देवान मोग करतल्या ताजी परज जाताना तो तुजो मोग करता तुका आनी म्हाका आमकां पातकांतां सडयल्ल्या जेजू क्रिस्त सोम्याची परसा ताच्या परजेक तो सडयतालो वय मू आमी केदार ताजी परज जाता दोळ आयकले मू ताका स्विकार केल्या वेळार ताच्या नांवाक
हां ताच्या नावाचे विश्वास दवरलेल्या वेळा हां रोमा शहरांत असलेल्या तुमकां सक्तांक बरोवचे बरोवचे देवा आमच्या बापाची आणि सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमकां केदां ही शांती लाभतो खरेंच तूं सोम्याच्या एकवटांत असल्या केदनाय शांती शांती कुरपा कुरपा सकत बोळ जानवाय एकूण आमी थकाना कित्याक म्हळ्यार आमी कुरपेंत आसा भाव म्हयने निरंतरी 9 दीस बोमान बोमान तुमी आयकतात पळयतात सकाळी 6 वरां राती 8 वरां पर्यंत सोम्याच्या एकवटांत असल्या वेळार येस चकडांकी प्रॉमिस्ड कितें म्हळ्यार बसयला